कोमुनिदादच्या जमनीचेर अनधिकृत घरां नियमित करपाचे विधेयक गोंय विधानसभेत संमत जाले। समुदायान सरकारी जमनीचेर बांदिल्ली घरां संबंधित जमनीच्या कायद्या खाला सक्षम अधिकाऱ्यांनी पयलींच नियमित केल्ले जाल्यार तांकां नियमित करपाक परवानगी दिवपी तरतूद ह्या कायद्यात आस्पावीत आसात। गोंय अनधिकृत बांदकाम नियमन विधेयक 2025 बिरेस्तारा राती संमत जाले। विरोधी पक्षांनी बोवाळ निर्माण केल्ल्यान सभाघर 2 फावटी स्थगीत केले। संबंधित दंड भरून अर्जदाराक संबंधित समुदाय संस्था कडल्यान संमती घेवप हे विधेयकात सक्तीचे केला। हे विधेयक संमत करपा फाटलो सरकाराचो मुखेल हेताविशीं पत्रकार परिशदेत मुख्यमंत्र्यान पुराय माहिती दिली। आम्ही आत्ताच मांडलेले डिप्लोमा इन कोमुनिदाद हे बिल आत्ता आम्ही असेंब्लीत मांडले। त्या बिलाच्या संदर्भात उलोवपा खातीरच हांवें तुमकां सगळ्या जाणांक आपयला। समेस्त गोंयकारांक कळपाक जाय सरकाराची भावना कितें आहा ती। सरकारात हे बिल असेंब्लीन पास करता आसतना आमची हेज्या फाटलो उद्देश हाजे फाटली भावना कितें आशिल्ली हे कळपाक जाय म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक आपयला। आमचो उद्देश क्लियर आसा। फाटल्या गेल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळात हायकोर्ट आसतलो किंवा बाकीच्या कोर्टांनी आसतलो वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्यांच्या घराचेर कंप्लेनी जायत आसा गोंयांत आनी वेगवेगळ्यो हायकोर्टाच्यो ऑर्डरी, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाच्यो ऑर्डरी, एनजीटीच्यो ऑर्डरी ह्यो घर डेमोलिशनाचेर येत आसा। जेन्ना खुद्द मूळ सावयवेऱ्या गांवांतले लोक म्हाजे कडेन आयले जे मूळ गोंयकार जेंची 1980 जेन्ना पूर आयलो तेन्ना तेंची घरां काडली त्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरानूच तांकां सांगलें की तुमी घरां जी आसा ही ह्या जागेत बांदा म्हणून आनी तांच्यांनी घरां बांदली। घरां बांदता आसतना तांच्यांनी बाबड्यांनी पळोवंक ना की ती कोणाची लँड ती, कारण तेन्नाचोच जर डेप्युटी कलेक्टर सांगता थंय घर बांद जाल्यार तांच्यांनी त्या रिकामी आसलेल्या घरात म्हणजे कोमुनिदादीच्या जागेन तांच्यांनी घरां बांदली। 100% गोंयकार आयजूय जर तुमी वचून पळयचे आसत तेंचो कितें दोश। 100% गोंयकार सावयवेऱ्या गांवाच्या कोमुनिदादी जागेन रावता। तुमी मुद्दाम आयजूय पळयात तेंची घरां फाटले कितलेशेच दीस जाले की त्यांच्या घरांचेर जो कोण आता कोमुनिदादीचो अटर्नी आसा तो स्वताची केस फॉलोअप करता आणि त्यांची घरां डेमोलिशन करून काढल्या। त्यांच्या घरातली लाईट कट केली, उदक कट केले आणि ताज्या उपरांत ते जेन्ना म्हाज्या कडेन पावले हांवें स्वता इंटरव्हीन केले आणि त्या कोमुनिदादीच्या एका मेंबरा कडेन उलयलो की थोडे दीस राव, तांकां थोडोसो रिलीफ दी, तांचें घर मोडू नका, सरकार कायदो हाडपाचो आसा आणि जें कितें कॉम्पेन्सेशन कोमुनिदादीक मेळपाक जाय तें मेळटलें। ताणें म्हाज्या उतराचेर हांवें उदाहरण हांवें जे प्रत्यक्ष पळयलां म्हणून हांवें मुद्दाम तुमकां सांगलें आनी तांची घरां मोडपाची उरली। पण ही जेन्ना घरां पाडटा तेन्ना कोणाकूय दिसता की सरकारानूच पाडली काय कितें, ताज्या फाटल्यान कोण पाडटा, हायकोर्ट कितें हें कोण पळयना आनी दिसता कन्सर्न आसलेलें सरकार जबाबदार। हय, ही जागा जी आसतली ही कोमुनिदादीचीच, आमी आमची म्हणना, पण ती जागा कोमुनिदादीची आसली आसत जाल्यार कोमुनिदादीच्या ऑथॉरिटीनी ती जागा सांबाळून दवरूंक जाय आसली। जर तेन्ना तेंच्यांनी सांबाळून दवरूंक ना तेन्नाच्या सरकारूय तेन्ना जबाबदार आसता। हय, तेन्नाच्या सरकार ताका जबाबदार आसतलें। द गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस। कोमुनिदादच्या जमनीचेर काय वर्गातल्या अनधिकृत बांदकामाचेर नियमितीकरण करपाचो हेतू आशिल्ले विधेयक गोंय विधानसभेत संमत केल्ल्यान ह्या कायद्याक लागून बिगर गोंयकारांक फायदो जातलो असो दावो करून विरोधी पक्षांनी खर निशेध केला। विधानसभे भायर हे विधेयकाचेर आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यो, पळयात। आयच्यान 27-28 वर्सांची पयलींच्या लोकांकूच रेगुलर जातले। जो कॉन्सेप्ट जो आसा आनी कित्याक ते इतले हें करताले ते। सो म्हाका दिसता जे मूळ गोंयकार आसा हो गोंयकाराचे जे विशय आसा हो ऑनरेबल सीएमान बरे अत्यंत आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान घेतला। हो फुडें गोंयकारांक फायदो जातलो। जेन्ना जाता पळय आतां तांकां लिस्ट कळटलें आनी मागीर हे ऑपोजिशन जे लोक जे बेश्टे नाकाले बोवाळ मारता आनी कितें कितें उलयता, बसता खंय आनी कितें करता तांकां कळटलें जेन्ना गरज पडटा पळय हे लोकां फुडें वयता तेन्ना हे लोकांनी ताका विचारपाक जाय। बिल पास जालात पण मुख्यमंत्र्यान राती तुमकां सगळ्या प्रेसाक सांगलेलें आसा वी गो बाय दॅट। फाल्यांच्यान आमी आमच्या प्रत्येक मतदारसंघानय घेवन आमी लोकांक समजयता आनी लोकांक कळटा तशें कांय ना। पण आमचो हेतू आसा हो मूळ गोंयकारांक ताजे बेनिफीट मेळचो आनी ताजे बरोबर सपोज कोण हक्कान सपोज बाकीचेय मागतात जाल्यार तांकां कितें मेळचो न्ही। तांच्या हक्कान लिगली सपोज ते त्या फ्रेमवर्कान बसता जाल्यार तांकांय कित्याक मेळचो, त्यांक बेनिफीट मेळचेच। म्हणून मेन हेतू आशिल्लो तो सगळे मूळ गोंयकारांक जे हे आशिल्ले मेळपाक जाय तो मेळपाचो। पूण 14 पयलींची घरां इलिगल घरां करपाक जाय, कारण हे सगळे तुमचे भाऊ बंदकी भयणी असे लोक आसा
ओगीच तातूंत बोवाळ घालून कांय फायदो ना. हें सत्य आसा आनी सत्य हें सदांच अबादीत उरता. नाही, समजा घर बांदपाक पळय एखादो गरीब दिसलो की तो आमकां फक्त ताणी तागेली जमीन द्या, कमून जाय आसा, हाजो आसा, ताजो आमचाच विचार करना, त्या मनशाक मदत करप इतलोच भाव आमचो. बेगीन बदलना, त्या मनशाक मदत करपाक जाय, इतलीच विशय आमचो. ना सगळे आमी जे पळोवन जे डिसायड करता ते प्रमाणे आमी पास करता. तेका आनी हें ना न्ही तेजे एगेन्स्ट कितें उलोवपाचें बीन तशें कांयच ना. ऑपोजिशनान कित्याक हेजेर आवाज केला म्हाका खबर ना, बट हेजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक जातलो. म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन न्हू बट आख्खे गोंयभर त्या लोकांक बेनिफीट. एंगेले रेग्युलरायझेशनाक भानगडी पडनाका. हे फुटींग बील कोण पयस हारी कोनाकाय 300 स्क्वेअर मिटरा. जस्ट वेट अँड वॉच. नाजाल्यार 16 बिया भाशेन जे पयशे गायले ते सगळे वयतले लोकांचे. वी आर हियर एज गोवा लँड. गोंयकारां पासत गोंयच्या हितान चिंतपा जाय. एक चिंतताय ते गोंयकारां हितान चिंतना, हे बायलांक हितान चिंतताय. असेंब्ली म्हणटा ती सर्कस कशी केल्या, जे कितें कायदे कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज खंयचो मतदारसंघ कोसळटा तो जितो उरपा खातीर खंयचो एक फुलोवन दवरूंक जाय, फुलोय पापड करूंक जाय जाल्यार एक बील हाडलें. अशें करून बिलां पास जाल्लीं आहा. चडशी जी कम्युनिटी लँडाचेर जे आसा ते भायल्यांनी स्ट्रक्चर्स बांदलेले आसा, घरां बांदलेलीं आसा आनी ती आयज लिगलायज करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. काल ते बील पास केल्लें आसा. सो हेजो आमी सगळ्या ऑपोजिशनांनी ओपोज केल्लो आसा. होमदाद इज एन ओल्ड इन्स्टिट्यूशन आनीक दे हॅव देअर रायट्स, बट सरकाराचो लक्ष आहा हांवें सुरवातेक पयले दिसा सांगलो ते म्हाजे इज ऑन द लँड ऑफ गोवा. प्रायम लँड पळय हाय, दे आर ओनली alienation of land is the agenda in all the departments. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक.